आज आमच्या गोंय राज्य सरकारान वन खात्यान वन्य प्राणी विभागान कांय जाग्याचेर ज्या गवे जास्त प्रमाणात ज्या जाग्यार आसा थंय अशे सूचना फलक धरून लोकांक अवेरनेसूय केल्ले आसा, जागृताय केल्ली आसा आनी ही बऱ्याची गजाल. अशें करून आनी कांय जाग्यारूय लागपा जाय आनी गोंयान मातसो कंट्रोल हाडपाक आनी उपायूय तेंच्यांनी करचे अशें म्हजें मत आसा. तांकां भरपूर अभय मेळिल्लें आसा. अभय म्हणजे कितें, तेंच्या रक्षणा खातीर फॉरेस्ट टीम कार्यरत आसा, वन्य प्राणी विभाग कार्यरत आसा आनी बारीक सारीक गजालीचेर कितें जर एखादी शिकार सुद्दां कोणी केली जाली जाल्यार फॉरेस्टर तेजो असो हें करता उदो एक पिसय बारीकशी घेता आनी 50-60 फॉरेस्ट अधिकारी तेजो फोटो काडपाक भोंवता. आतां ही मेसेज गेली बाबा तेंचे वाटेक वचपाचें ना. परिणाम कितें जालो तर आतां लोक जनावरांचे वाटेक वचपाक तयार ना आनी जनावर येवन घरा कडेन जर युटुबा लागल्यार तूं शेतां भातां माड हें कशें करतलो हो तेजो प्रश्न येता. पूण दोंगर कापले हाजो खंय तरी त्या खातीर बीन आतां रानटी जनावरां शहरांनी येवपाक लागले. आतां हो जो विशय आसा तो शहरी भागांत, आमचे जमनीक भांगराचो मोल अजून ना म्हणटा आमकां तो इश्यू येयना खंयचो दोंगर कापडीचो. आनी आमच्या वाठारांत जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या कृपेन म्हूण लोकांच्या सुदारणेन म्हूण आमी आतां चडांत चड आमच्यो जळाव जो आसा तो वापरत ना. 1% कोणी जळावाचे कोणी चूल पेटयता आसतलो जाल्यार सगळे गॅसीर पेटयता. रानांतले वाशे कोण हाडिना, घरांची बांदता ते चॅनल घालून लोखणाचे किंवा कॉन्क्रिटाचे म्हणजे बेतो घालून घरां बांदता. आनी लाकडाचेर काय लोक डिपेंड ना आनी लाकूड मारप बिरप ते जायना. क्विंचितच थोड्या प्रमाणे जाले जाल्यार तेजो फरक तो आमकां जनावर पडना. आतां हें जें तुमी दोंगर कापडी म्हणटा ती शहरी भागांत, सादारण शहरी भागांत जमनीक भांगराचो मोल आसा आनी ह्या मुळे कितें जाता लोक कापणी बिपणी करता. पूण सादारणपणे जनावरां सगळे कडेन जर वाडली जायत जाल्यार ती मनशाचेर एटॅक करतलीच. म्हणजे त्या प्रमाणे हें हांव म्हणपाक सोदिना, पूण दोंगर कापणी ही जाता तेजेर वेगळ्या डिपार्टमेंटान लक्ष तेजेर दवरचें. पूण जर सगळीं जनावरां जर अशी तांकां अभय मेळपाक लागलें आनी तेंची प्रोडक्शन जर भरपूर वाडल्या प्रमाणात संख्या जाल्यार ती सहजिकूच शहरान बिरान मेळत येतली. काल पयर जो गैरडो जो फोंड्या पावलो पळय म्हणटा सुदैवान तें काय ते दिसता घडोना अनुचित. म्हणजे समजा एका गाडयेक बिडेक अटॅक केलो कोणाक मारलेलो जाल्यार आयज फोंड्या मोठो बोवाळ जावपाचो. आनी लोकांक तें कितें जालां लोकांनी तें सहज घेतलां कॅज्युअल. कांय न्ही गोंय येयलो आमकां पळोवंक मेळ्ळो. शहरान भागांत रावता पळय लोक तांकां कितें दिसता मोर तांकां पळोवंक मेळना, गार कसलें तांकां पळोवपाक मेळना, गयो तांकां पळोवपाक मेळना. तें दिसलें की तांकां ती अपुरबाय वाडटा, आमी पळयलो गोंय पळयलो थंय गेल्ले आनी कितें. पूण हेंच जर तूं खेडेगांवांत जे शेत भात करता न्हू तेंचो तो एक प्रकार आमी दीसभर आमकां सर्वीस ना, काम ना, धंदो ना, फक्त त्या भाताचेर काजूचेर माडाचेर जे जगता तांकां तेजेर तो अत्याचार जाता जनावरां कडल्यान. आनी त्या प्रमाणे ती जनावरां म्हणजे हानिकारक ठरल्या, उपद्रवी ठरल्या आनी सरकारान हेजो वेवस्थीत विचार करचो. सरकार जें करता तें सगळें चुकीचें म्हणना, कांय गजाली कडेन दुश्परिणामाचेर सारकें लक्ष दिवचें. जाल्यार माकडांचेर जर माकड मारयाकूच ती चड भिता कारण ते स्पेशलिस्ट तेंचे. माकडा मारयाचो जर वास जर तांकां आयलो, माकड मारी जर रानांत गेले आनी ताजो जरा सुद्दां वास येयलो जाल्यार ती शेपडी तुटासर माकडाक पळटा आनी ताका योग्य म्हणटा तें माकड मारी जाय आसलें. पूण माकड मारयांक हेंच्यांनी कितें केल्या पणजे व्हरपाची तयारी केल्या आनी हेजो दुश्परिणाम आमकां माकडां आतां आमच्या गांवांत येता. म्हणजे आतां प्रोटेक्ट करपाक फॉरेस्टा कडेन आनी बंदूक घेवन गेले म्हणटा तें जायना.